सर नमस्कार. नमस्कार. तुमचे खूप खूप स्वागत असा. एक खूप बरे दिसता तुम्ही बऱ्यापैकी एक भजन कलाकार असा. तसे तुम्ही विविध क्षेत्रांनी काम केल्ले एक व्यक्तिमत्व असा. एक पूर्ण गोंयचे उलवतना आपण तुम्ही तुमच्या गावाक जे डेव्हलप केल्ले असा खबर एक युथांक डेव्हलप केल्ले असा, महिला ग्रुपांक जे डेव्हलप केल्ले असा पळय ते आयकून खूप एक एक वेगळीच एक उमेद येता. आणि अशें दिसता की बाबा असे लोक सुद्धा गोंयान आमचे आसात म्हणून. सो भजनाचेर म्हाका खुबशें उलोवपाकूच जाय, तुमचे कडेन क्वेश्चन आसातूच. पण तेज्या पयलीं अशी पर्सनॅलिटी कशी तयार जाता, तुमचो चायल्डहूड कसो आसलो हें म्हाका समजून घेवपाक जाय सर. थोडक्यान तुमचो चायल्डहूड बालपणा बद्दल तुम्ही थोडक्यान सांगचे सर. म्हजें नांव बाबुराव बाळकृष्ण भाणये. हांव सावेरे वेरकास म्हणटा थंय रावता. आमचे वेवसाय कुळागर. कितें जालें की भजन क्षेत्रांत येवपाक तें आमची देवाची कृपा, आमच्या बापायची हें तें. बापायक आवड आशिल्ली बरी, म्हणजे ताका एक उमेद आशिल्ली आपल्याले भुरगे बरे जावचे अशी तुमचे मनान. पप्पा सर भजनान आशिल्ले? ना, भजनान नाशिल्ले, पूण ताका आवड आशिल्ली. हां. आनी ताणें कितें केलें, एक पेटी घेवन म्हाका पेटी शिकयतलो म्हणून म्हाका ताणें पेटी घेतलो पूण जायना, परिस्थिती प्रमाणे जायना जालें तें. मागीर उरलें. मागीर अशें कितें जालें म्हणटकर तें तो एक दीस पेटी घेवपाक भायर सरलो. कोणे तरी सांगलें अमके कडेन आसा पेटी. थंय वच जाल्यार तो म्हणलोलो आपल्या कडेन पेटी आसा पूण दिवपाची ना. आनी तो सामको मातसो एक चिकाटी कसो आज व्हरतलोच आपूण पेटी. मागीर तो पणजे आयलो. पणजे प्रासार तें पेटये दुकान आशिल्लें, थंय ताणें ती पेटी ताणें व्हेल्ले 2,000 रुपया. 2,000 रुपया ताणें व्हेल्ले. तेन्ना तुमी कितले आसले म्हळ्यार कितले तेन्ना वर्साचे हांव आसले? तेन्ना 7-8 वर्साचो आशिल्लो. ओके. तेन्ना ताणें 2,000 व्हेल्ले आनी मागीर ताका तो व्हरपाकूच जाय पेटी. पूण ताणें ते दुकानार गेलो, ते पेटी ताणें सांगलें 2,000 रुपया पेटयेचे. मागीर ताणें वांटपण करून आपल्या 50 तरी सोड घरा वचपाक, अशें करून ती पेटी घेवन आयलोच तो. म्हळ्यार तुम्ही 7-8 वर्साचे आसतना तुमच्या पप्पान हाडून फर्स्ट पेटी दिली? हय, पेटी हाडून दिली. तुम्ही स्वता पेटी मागीर शिकले काय? ना, आमी मास्तर दवरलो. ओके. हय, म्हजो पयलो मास्तर लाडू गावणेकार, लाडू कृष्णा गावणेकार, गावणे. दुसरो आमी मागीर कांय तेंपान पयलीं तो जाणटे मोट्यान शिकूं येतालो जाणटेल्याक, ताजे बरोबर आमी वताले. पूण तेन्ना कितें जाता, आमचें भुरगेपण न्ही, तेन्ना मातशें मस्तेपणां करून आमी तें हें केलें आनी जाणटेले शिकले आनी आमी शिकले. पूण आमी तें घेवन बसले ना. मागीर आमी धर्मा गिरोडकाराक हें केलो एक थोडे दीस. धर्मा गिरोडकार आमचे सावेर येतलो. मागीर ताजे कडेन मातशें शिकले. मागीर लास्ट आमी हनुमंत फडते म्हणून आमकां ते लाडू मास्तरानूच दिलो. ताणें आमकां सारकें हें केलें आनी आमी तांच्या नांवार आमी आज अख्खे गोंयभर भजनाचे सर म्हाका एक हांगा तकलेन एक कार्यक्रम. प्रश्न असो येता. म्हाका याद आसा की हांव 6वेक आसतना म्हाका मम्मीन पेटी शिकपाक घातलेलो. उमेदीक ते आमी सारेगम शिकले. म्हाका दिसता हांवेन ते एक पयली परीक्षा ती दिली हांवेन आनी मागीर सोडले. अशे खुबशे भुरगे आसात जेंकां जबरदस्ती घालतात, ते शिकतात पण ते फुडें काय करपाक पावना. आनी दुसऱ्या वाटेन अशे भुरगे आसतात जे शिकपाकूच पावना वचून प्रोफेशनली. घरा कडेन वचून कोणाची शिकप, भजनां वचून शिकप आनी ते बऱ्यापैकी शिकता. हे कशें जाता सर पॉसिबल? ना, हे शिक्षणाची कितें आसा, संगीताची जे आसा न्ही, ती मूळ पासून आपल्याक आवड जाय जाल्यार तेच वयार ताका तें शिक्षण ताका घालूकूच जाय. मागीर घाले म्हणून तो मागीर ताका आवड ना ते शिक्षणाची. तुमची स्वता पयली आवड कशी निर्माण जाली? आवड कळ्ळें की बाबा आपल्याक हितून इंट्रस्ट येता म्हणून? ना, म्हाका कितें जालें, म्हजें पयलींच भायर सरपाची हें कोणागेर तरी ती म्हामणी काय कितें तरी आशिल्ली. ती पंढरपूरच्यान तीर्थ हाडून ते ती पुजा करप आनी ते पुजेक ते भजन. आमी तेन्ना भजनाचे कांयच नकळो, काय नको पूण एक आवड कशी कानार अभंग बी पडटा न्ही. पयलींच हांवें तो अबीर गुलाल कांयच कळनाशिल्लो ते, पूण आमी म्हणटालो तेन्ना अभंग तो पयलोच अबीर गुलाल. आनी ते दुसच्यान आमी जे भायर सरलेले ते आज मेरेन आमी तातूंत आसा. पण एक म्हळ्यार अशें सर कितें कळटा पळय आतां म्हाकाच अशें की म्हाजें जेन्ना ग्रॅज्युएशन जावपाक येयलें पळय कंप्लीट, तेन्ना कळ्ळें की म्हाका लोकांक लागून उलोवपाक आवडटा, क्वेश्चन करपाक आवडटा. तेन्ना स्लोली करून आमी हो चॅनल ओपन केलो आनी हांवें अशी प्रोफेशनल ट्रेनिंग घेवंक ना, पूण घेता जेन्ना हो चॅनल आमचो गोंयभर पसरलो. सो तुमकां केन्ना कळ्ळें की बाबा आपल्याक हितून फुडें वचपाक जाय, हितून लोकांक कितें शिकोवपाक जाय, डेव्हलप करपाक जाय, अशें केन्ना जाणीव जाली? जाणीव म्हणजे आमी जेन्ना भजनाचे स्पर्धेक बी भायर सरले न्ही, तेन्ना आमी मास्तरा बरोबर शिकूं म्हणजे आमकां मागीर ती गांवचीच भुरगीं कितें म्हणूं लागलीं, तूंच शिकय आमकां. म्हणजे आमी पयलीं लेडीज ग्रूप केलो आमच्याच वाड्यार.
आम्ही तूच शिकय म्हणाल तू शिकय म्हणून म्हाका तें कितें सारकें कळनाशिल्लें म्हणजे भया भीत उगीच आपण जाणा नोकळो आसतना थंय बेश्टी उडी मारप ना न्ही. तरी आसतना हांवें ताळ शिकयलो तांकां. ताळ शिकयलो, ताळ शिकयता शिकयता हांव तांकां तयार केले. ही केन्ना गजाल तुम्ही कामाक वयताले तेन्ना ना ना कामाक आमी ना, ओके आमी कुळागरांतूच न्ही. ओके तेन्ना कितें जालें इल्लें इल्लें तांकां शिकयता शिकयता हांवूय शिकलो. ओके सदांच कितें आसा तूं दुसऱ्याक शिकयता तेन्ना आपूण अर्दो शिकता, हांव प्रॅक्टीस बरोबर. करता. बरोबर हांव तेन्ना एक ताळ घालून तो प्रॅक्टीस करता तेन्ना हांव अर्दो शिकता. बरोबर हे खरेंच आमकां एक ती हे मेळ्ळी. आवड जाली. तांकां जेन्ना शिकयलें आमच्या वाड्यार तेन्ना वाड्यार एक आमी शिकयलें म्हणटा म्हाका दुसरे कडेन आनी मेळ्ळें. हम्म. आनी ग्रूप तयार जाले आनी अशें करून 10-12 ग्रूप हांवें तयार केले भजनाचे. कलाकादमी स्पर्धेकूय भाग घेतले, प्रायजाय घेतली. वाव. प्रायजाय घेतली. पूण म्हजी अपेक्षा अशी कितें करा हम्म. चड शिकपाचें ना, हम्म. दोनूय दबंग शिका पूण बरें शिका. हम्म. खूब शिकले तातूंत अर्थ काय ना. ताळ जो आसा न्ही तो पक्को जावं जाय. ताळ ओके हय ताळ घालता तुका तें तूं समरस जावं जाय. तूं तें व्यवहार म्हूण करप ना जावं आपल्या लोकांनी बरें म्हणपाचें अशें ना. लोकांच्या तोंडांतल्यान आपुणूच बरें म्हणून येता. आता तुमकां विचारपाक आसलो आतां खुबशे आमी आमचे यूथ पळयला पळय ते 4 दीस हे करता 4 दीस ते करता आनी आपल्याक खूब लोकांनी वळखपाक जाय म्हणून खुबशे आतां ते ट्रेंडींग चलप म्हटल्यार साद्या शब्दान सांगप म्हटल्यार डिजिटल मिडिया यूज करून कितें ना कितें करीत रावप लोकांक आपलें दिसता म्हणल्यार ताका एक सेन्सूच ना की आपूण कितें करता तो. सो एक्चुअली हे कशें स्मरणान हाडप की आपूण आपल्याक पक्कें करपाक जाय म्हणून ही गजाल कशें कळपाक लागता. कशें म्हणजे कितें आसा थोड्याक तें कितें आसा आपल्याले आपुणूच उच जावचो, दुसऱ्याचें पडलेलें ना थोड्यांक. आमी शिकयता आसतना कितें करता आमी शिकयता आसतना तूं तो कसो शिकता आमी एक 5 बोटां सारकीं आसा बरोबर 5 बोटां सारकीं आसा. 5 दोगां तातूंत बरी आसा दोगां मातशी एक सामकेंच धो आसता पूण ताका तें निग्लेक्ट करून कोता येना. कित्याक सांग ही 5 बोटां जाल्या शिवाय ही मूड जायना. तो ग्रूप जातलो जाल्यार तितली बरी सगळीच कितें बरी मेळना न्ही. एका आंब्याक झाडां फळां जातात ती बारीक मोठी बरी वायट सगळें जातात न्ही. ती तसो ग्रूप तिगोवन दवरप आनी तुका तिडक येवंक फावना. जो मास्तर आसा न्ही जो टिचर आसा न्ही ताका तिडक येवंक फावना. तिडक अजिबात येवंक ताजी तो चुकला जाल्यार फाल्यांतल्यान जाल्यार अशें करून तो ग्रूप दवरप तिगोवन दवरप. पण एक सर म्हाका हे सांगा आता जेन्ना तुम्ही सुरवातीक शिकोवपाक स्टार्ट केलें पळय तेन्ना तुमी नवीन आसले तुमी कोणें केन्ना अशें टॉण मारूंक ना तुका शिकोवंक कळना शिकोवनाका रे कित्याक शिकोवपाक येता हे तुज्याकून तो बरो शिकयता हो बरो शिकयता तुमकां कोणें केन्ना म्हणूंक ना. ना तशें अजून म्हाका एक्काय ग्रुपान म्हणूंक ना. आनी हांव जो आसा न्ही ते हांव माया दवरल्या. जे हांव ग्रूप शिकयले न्ही ते म्हाका केन्नाच अजून मेरेन ती म्हाका सामकी देवूच कसो मानता सामकी. आमी इतले ग्रूप शिकयले पूण देव कसो मानता म्हाका केन्नाय कितें आसल्यार म्हाका सांगता ते. हांव म्हणटा कितें तुमी शिका हांव म्हजे कडल्यान शिकना जाल्यार जाता पूण दुसरो तरी मास्तर हाडून तुमी ते चालू दवरा. एक हांगारूच एक मात सहज एक प्रश्न एक असो येता तुम्ही कुळागर धरून रावले तर खुबशे लोक अशे म्हणटात की कुळागर सांबाळून कितें जातलें आमचें आमी भायर खंय तरी सिटीन एरियान या काम करया जोडया थंय व्हडलें कितें तरी करया अशें केन्ना विचार येयलो ना तुमकां की करपाक जाय कितें तरी वेगळें म्हणून. ना तसो विचार ना. आमगेलें कितें आसा आमी एग्रीकल्चर म्हणटा कितें आसा आमकां एक ती आवड निर्माण जाली ल्हानपणांतल्यानूच. ल्हानपणांतल्यान आवड निर्माण जावन आमी भायले पळयलें फोंड्यारान कितें जाता तें. आमी आसा त्या जाग्यार सुखी आसा आमकां कसलीच कटकट ना. आमकां लायट आसा उदक आसा सगळें आसा रस्तो आसा सगळें आसा. म्हाका सांग फोंड्या रावन कितें करपा आसा आमचें पोट हांगा न्ही बरोबर खंय जॉबाकूय ना आमी. पण सर एक अशें सहज जाता न्ही की कंपॅरिजन स्टार्ट जाता जेन्ना पळय तेन्ना की सिटीन रावल्या कडेन भरपूर खूब गजाली आसता आनी कुळागरांत रावल्या कडेन तो फक्त घर चलोवपाक शकता इतले थोडे गजाली येतात. कित्याक आतां एग्रीकल्चराक पयलींच्या सारको डिमांड ना आतां येवपाक लागलो वेगळो भाग आसा पण मदींचो असो आसलो की एग्रीकल्चर सगळे पयस धांवताले कित्याक स्किमी मेळनासले फॅमिली चलोवप सुद्दां म्हणल्यार खूब व्हडलें जातालें. सो तो टायम तो कसो कितें आसलो किंवा कशें बॅलन्स करताले तुमी. तो टायम म्हणजे कितें आसा तेन्ना तेन्ना व्हडली आमी भोंवनाशिल्ले चड. तेन्ना पयशाची तितली आमकां गरज नाशिल्ली म्हणजे आमकां तर नाशिल्ली. बापूय पळयतालो न्ही आमी कितें आमी भायल्यान सगळें बापूय करतालो तेन्ना तेन्ना तितली पयशाची गरज ना. पयशे आमचे कडेन आमी वताले केन्नाय खंय खंय जाय तितलेच मोडप बापूय दितालो तितलें मोडप आनी आमी तशें व्हडल्या पयशाचें ना. आनी आमकां एक आवड निर्माण जाली थंय ती
कित्याक सांग म्हजो बापायनूच खूप त्रास काडल्या. पयलीं ते कुळागर जे घेवन बसले खरे ते, पूण ती कुळागरां अशी आशिल्ली परिस्थिती तांची जेवपाक अन्न नाशिल्लें. बरोबर. ती सुपारी व्हरून माडा मुळांनी घालपाची. पूण आतां देवादेन ते सुपारेक दर आयल्या म्हणून आमकां ते बरें दिसता. देखीक आतां कितें जाता कुळागर म्हणलें म्हणून जायना, ताका तेगे खबरे तरेन ताका मान आज तूं स्वता करीत जाल्यार तुका मातसो फायदो आसा. ते पयशांनी करीत न्ही, तुका सगळें तर बेडे पुंजोवपाचे शिंपपाचे सगळें तर पयशांनी केले जाल्यार तुका ते कांय सुटना, कांयच सुटना. तो एक पूण जाग्यार सुक्याक आनी आनंद मेळटा तातूंत. आनी आतां कितें जालां, आतां ते आतां ही आयची परिस्थिती आसा कितें, आतां तुका कांयच मेळना तातूंत. एक मेळटा ती सुपारी. केळमो माकड ते मोकळे करता, बाकीचे ते नाल्ल बी ते बाकीची जनावरां सगळी मोकळी करता आनी मेळटा ती फक्त सुपारी. पण सर आतां कुळागर जर कोणाची आसा जाल्यार कुळागर जर सांबाळपाक जाता तेणी कशी कितें काळजी घेवपाची? कारण अशे खुबशे म्हाजे कडेन फ्रेंड सुद्दां पेडण्याचे आहात, ते म्हाका कितें म्हणटात की अरे आमी सांबाळटले आसले पण आतां आमी 20,000 कामा खातीर ते पेडण्याच्यान पेडण्याच्यान पणजे येता सॉरी हय फक्त 20,000 पेमेंटा खातीर. म्हटल्यार अशें तेंची परिस्थिती जाला की 20,000 सुद्दां तांकां थंयसून काडपाक मेळना म्हयन्याचे. सो अशा भुरग्यांनी किंवा अशा लोकांनी कितें करपाचें असो एक सहज प्रश्न येयला. कारण सहज आमी आयकतात की बाबा गव्हर्नमेंट हेल्प करता किंवा स्किमी मेळटात, पूण म्हाका खूब जाणांनी सांगलां पर्सनली. म्हाका पर्सनली काय खबर ना भितर, पण तेंचे स्किमी मेळटा म्हटल्यार आमचे केस पिकतले. हय तें बरोबर. तुवें ते कितें आसा ते आतां कुळागर असलें म्हणून ते जिते दवरतलो जाल्यार तुवेंच ते स्प्रिंकलर बील लावन तुजेच पयशे मोडून ते मागीर मेळटा तेन्ना मेळटा. पूण तें सप्प करून मेळना. तुवें बोल्स पयलीं खालें करचेच पडटा तुवें. ते जरी त्यो गजाली सरकारान सांगल्यो न्ही, त्यो रोखड्यो मेळना. सर एक आनंद आमचे सॅटिस्फॅक्शन हो एक वेगळो भाग आसता आनी एक भाग आसता तो म्हणजे की आपल्याक जोडपाक जाय, कितें तरी अर्निंग करपाक जाय. तुमचो अर्निंग स्टेज केन्ना येयली लायफान की आपल्याक जोडपाक जाय, कितें तरी आनी कमोवपाक जाय, पयशांच्या बाबतींत केन्ना स्टेज येयली तुमची? ना पयशा बाबतींत म्हणजे हांव पयशा बाबतींत मातसो फाटीं. हांव म्हजे कडेन आसता तातूंत हांव श्रीमंत म्हणटा. हांव भजनां सुद्दां हांव शिकयता न्ही, केन्नाच हांव कोणाक फी सांगलेली ना. आमी आज ग्रूप करता, भजनाचो ग्रूप वता, आमी केन्नाच कोणाक भजनाचे अमके दी रे पयशे तमके दी म्हणून केन्नाच सांगलेले ना. एक पयशाची म्हाका आवड ना, म्हाका आमी लोक जोडल्या, मनीस जोडले. आमी वचत आज एका एका जाग्यार आमी 35-35 वर्सां भजन करता आनी तो मुद्दम आवडीन सांगता आमकां. आमी गेले थंय दुसऱ्या फावट भजनाक आसात आमी. म्हणजे माया दवरप. आज आमी पयशांनी श्रीमंत, मनशांनी श्रीमंत. पण सर एक सहज एक प्रश्न करता, पण सॉरी टू दिस, पण प्रत्येक जण विचारतलो की बाबा फक्त मनीस सोडून मेळटलें कितें? आजकाल पयसो इम्पॉर्टंट आसा. तांचें उत्तर कितें तुमचें आसतलें हांगासर? ना पयसो जाय, पूण कितें आसा माणुसकी म्हणून दवरप आसता. सगळ्यांक एक तागडीन जोपून कोता येना. आतां पळय एक मनीस गरीब आसा आनी ताका भजन करपाचें आसा, तागेली बाबड्याची परिस्थितीच तशी आसा आनी आमी तर 10,000 रुपया सांगले, ताका कशें जातलें हाजेर? ताजे कडेन जावंक शकना न्ही. तेन्ना तागेलें फुकटूय करपा जाय. पयशे मेळटा तागेले पयशाले करपाचेच जाय, पूण अमके धंदो म्हणून करप ना तो. ते थंय वचप ती भक्ती म्हणून करप. कित्याक सांग, देवाचें करप आमी पयशांनी करप. हांव आमगेल्या ग्रुपाक सुद्दां सांगता, आमी फुकट भजन आसूं पयशांनी आसूं कोणाल्या घरान आसूं बरें करून येवपा जाय. बरें करून येवपा जाय. ते कितें तो तागेलें फुकट कशा मोडले आयले ना. तुगेलें कितें जाता तो एक हें आसता, मावल आसता तो. तुजी मन बरें जाय, तुजे कडल्यान मेळटलेंच म्हणून तुवें तें काम करप ना. पण सर थोडे जाण हांवें अशें पळयलां, म्हजे थोडेशे फ्रेंड आसात किर्तनकार आसात, थोडे कमर्शियल किर्तन घेतात, म्हणजे तेंची पर्टिक्युलर फीज आसात, इतलो टायम करपा खातीर इतली फीज आसा. आनी थोडे म्हाजे अशी फ्रेंडां अशी आसात ती पुण्या पर्यंत किर्तन करून येयला पण एक रुपया घेयनात. हय. सो हेंच्या मदीं बेजीक डिफरंस कितें आसता सर एक्चुअली? ना ते खरें देव माणूस कितें ती कितें आसता, ते त्रास काडून आयिल्ले मनीस, तांकां परिस्थिती खबर आसा. आज जरी आमी बरे पयशेकार जाले जाल्यार पयलींची परिस्थिती सदांच मनशान चिंतूंक जाय, चिंतपा जाय. पूण बरें पळोवन तुजे कडेन आज आमकां दिवपी खूब आसा. आज पयशे मेळटा, सगळें मेळटा, कितें केल्यार पयशे मेळटा. पूण आपूण पयलीं ती परिस्थिती चिंतूंकूच जाय. चिंतूं जाय म्हणजे चिंतूं. आपूण दुसऱ्याक कमी लेखूंक कोता येना. तो एखादो गरीब आसलो जाल्यार ताका कमी लेखूंक कोता येना. ताका कितें आसा, ताका जाता पयलीं हांव असो आशिल्लो, आज हांव मोठो जाला म्हूण आज जाता जाल्यार हेल्प करप ताका. बरोबर. सर एक थोडक्यान असो प्रश्न विचारप म्हटल्यार तुमी खूब फावट उलयतना फोकस केलो की माणुसकी खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो माणुसकी कशी वाडोवपाची हो प्रश्न केलो जाल्यार, आनी प्रत्येक युवाला करतलोच, कारण हेजेर आज खूब लोक कमी उलयतात. प्रत्येक जाण खंय तरी येता, जशें तुमकां विचारलें की पयशे कशे जोडप,
हे कशें करप ते कशें करप हे सगळे जाणां विचारतले, पण माणुसकीचेर खूप कमी लोक उलयतात सर. म्हणून एक म्हटलें की माणुसकी म्हणजे कितें आसा, तूं माणुसकी कशी दवरप. बरो म्हजे कडेन पयशे असले म्हणून ती माणुसकी न्ही. माणुसकी तुवें तुजें उलोवप बरें आसूं जाय. मनीस कोण वायट आसना, वायट कोण आसना, आपल्याली वागणूक बरी जाय, फुडें ताका रेस्पेद दिवपाक कळपा जाय. तुका हे संस्कार जे आसा न्ही ते बरे ल्हानपणांतल्यान आवय बापायनूच कडेनूच येवूं जाय. तेच सांगतात पर्यंत कितें आसा, तो तर बापूय आनी कसो आशिल्लो जाल्यार तशेंच संस्कार ताजेर जातले. पूण ते दुसऱ्या एक तर तो तसो आसूं, दुसरो कोण कसो वागता न्ही, बरो वागता तो ताजेंतल्यान आपूण ती माणुसकी घेवं जाय. तुजे कडल्यान तूं कसो वागता म्हजे कडेन ते प्रमाणे आपणें वागप. आपणें तिडक आयली जाल्यार आपणें तें मेजप आंकडे. पयलीं जाणटेले म्हणटाले खंय, तुका तिडक आयली जाल्यार 100 कडेन मेज, तिडक तुगेली वयता. निवता, अशें जाणटेले म्हणटाले आनी तें खरें. सर पण आतां हे पळोवपाक गेल्यार आयकपाक खूब बरें दिसता की संस्कार अशें आसता तशें आसता, पूण आमी प्रॅक्टिकली पळोवपाक वयता. एकएकदां हांव कामार सुद्दां जेन्ना पळयता पळय, समज कोणी कितें म्हटलें जाल्यार आमकां झपकून राग येता हय, आनी तेका आमकां जायना कंट्रोल, झपकून भायर काडटा आमी आनी मागीर रियलायज जाता अरे हांवें कितें केलें. कसो जाता. सो तेन्ना झपकरून हांवें म्हणटा की कितें करूं, खबर आसून हातीनसून घडटा, त्या मोमेंटार कितें करपाचें अशे खूब फावटी प्रश्न जातात. सर आनी एक सहज प्रश्न करीत जाल्यार तुमी भजनान कितलीं वर्सां जालीं आसा म्हटलें ओवरऑल तो अंदाज? सादारण जातली 40 वर्सां तरी जातली. 40 वर्सांसून जर आमकां 2-3 गजाली जर शिकून घेवपाक जाय, मेजर गजाली, जाल्यार कितें आसतलें? ह्यो स्पेशली प्रश्न तेंच्या खातीर जेंकां भजनान ग्रो जावपाक जाय, भजन लोकांक शिकोवपाक जाय तेंच्या खातीर हो प्रश्न. हां, भजन शिकयतलो न्ही तूं दुसऱ्याक जाल्यार तूं पयलीं आपल्याक पयलीं कळिल्लें आसूं जाय. पयलीं कितें आसा, स्टार्टिंगेक पयलीं स्टार्टिंगेक म्हणटा तो ताळ. ताळ हो जेन्ना त्या भुरग्याक कळटा तेन्नाच ताका फुडलें शिकोवप. ताका आतां कितें जालां, आतां भुरग्यांक चड वेळ ताका पासियेंस ना. तो ताळ तर आमी 6 म्हयने घेवन बसले कोण रावना थंय. तांकां कितें करप, पयलीं एक येना फुडें एक अर्द वर ताळ घेवप तांचे कडल्यान. ताळ घेतले मागीर तांचे कडेन ते सारेगम म्हणून घेवप. तांचो आवाज कसो आसा ताचो चेक करप. हो अभंग म्हणटलो, हाका अभंग कसलो लागतलो हे, म्हणजे ताचो अभंग सारेगम तयार. मागीर ताळ जातकीर ते सारेगम ताळार म्हणून घेवप. अशी म्हजी स्टायल. तेन्ना ते घेतल्या उपरांत मागीर तांकां अभंग दिवप. अभंग दिले उपरांत मागीर ते तो रियाज करप, परत ते रियाज केल्या शिवाय ते तांगेल्या तोंडान बसना. ही कितें आसा, ही सगळ्यो प्राथमीक गजाली आसा, ह्यो पयलीं करप. सा कसो लावप, तुका सा केलो मागीर तो ताका जेन्ना कळटा एक आनी ग्रुपान कितें आसा, दोगां तरी भुरगीं परफेक्ट जाय. तर थोड्यांचे अशें आसतलें न्ही, जशें की फॉर एक्झाम्पल म्हाका भजनांतले चड गजाली कांय खबर ना सर, पूण जेन्ना आमचे वळखीचे कोणी भजनाचे ग्रुप बसतात पळय तेंच्या वांगडा हांवूय ताळ घेवन बसता आनी सुरवातेक बेश्टी ताळ घेवन बसतालो. आयज अशें जालां की ताळ वाजयता सुद्दां, पूण म्हाका पर्सनली कोणी शिकोवंक ना, पण ते कशें घडत वयता सर? ती एक उमेद तुज्या आंगांतल्यान उर्जा निर्माण जाता तुज्या. तूं कितें आसा, तूं सामको देहभान जाता. कितें आसता, तुज्या जेन्ना आंगान येता न्ही तेन्नाच तें तिडक येतकरूच हात उखलता न्ही, बरोबर. बेश्टो तुजेर मारतलो पूण जायना. तिडक येतकच ती एक जोगीण आसता. तूं तो ते बसले उपरांत तुवें ते सगळें विसरता. तूं जेन्ना ते परमेश्वरा मुखार बसता न्ही, म्हजे सगळें विसरता तूं. तुवें ते श्रीरामा पुरुषोत्तमा घेतले जाल्यार तुवें ते श्रीरामा तुगेली नजर जी आसा न्ही तुगेली थंय पावूं जाय. तुवें आतां खंयच्याय देवाचें नांव घेतलें, नवदुर्गा, तूं खंय नवदुर्गा आसा थंय पावूं जाय तुजी नजर, तेन्नाच ते तूं थंय आसा. जाल्यार तूं नवदुर्गा आनी खंय कर, तुजें लक्ष आनी खंय, बेश्टो तोंडान म्हणटात, कांय उपयोग ना. ती भक्ती तें उरत त्या देवाक आवडत ना मेन. सर हेजेरूच मातशे थोडेशे प्रश्न करता भक्ती म्हणून, कारण हे भजनाक कनेक्टेड आसातूच गजाली. आमी खूब जाणांक खूब लोक अशे सुद्दां सांगतात आमकां, आतां ते खंय तरी कनेक्ट जायत वयतात की देवाचें नामस्मरण कर रे, नामस्मरण करपाक जाय. सर एक्चुअली नामस्मरण कित्याक करपाक जाय ते आतां म्हाका सुद्दां कोणी सांगलें तर म्हाका सुद्दां खबर नामस्मरण कर, पण आमच्या सारके भुरगे कितें करतले, प्रॅक्टिकली आहा न्हू, आमकां बाबा फायदो कितें तो सांग, कित्याक करूं हांव, म्हाका कितें मेळटलें हितूर, असो जर प्रश्न जर केलो जाल्यार सहज नामस्मरण कित्याक करपाक जाय? तूं ते नामस्मरण दिसभर करून कितें आसा, देव करूं जाय. देव करूं हांव देव करूं नाका, देव जाय. देवाचें नामस्मरण म्हणजे कितें आसा, तुवें एक तुज्या मनान आसूं जाय. तुवें बेश्टें तें नामस्मरण केलें म्हणून कोता येना. तुजें मन तर शुद्ध, तूं भितर तूं सामकें तुजें
दुसऱ्याच्या पाड चितूकूच जायना तुझे मनूच तर शुद्ध ना. तुझे नामस्मरण दिसभर आणि वर्साची वर्ष केलेलं काय फायदो ना जातून. तुझे मन बरें जाय आणि नामस्मरण करचें कशें नितळ मनान. दुसऱ्याचे पाड जावचे हे जावचे जावं म्हाका तें मेळचें तुका ते आशो दवरून तुवें तें करप ना. सर हांवें थोड्यांक अशें पळयलां जशें की आमचें एकदां सेशन चालू आसा ऑफलायन तेन्ना हांवें सहज हांवें पळयलां की थोडे जाणांनी सेशन भरपूर व्हडले बरे बरे दितात सारके तांकां भगवद्गीताचे श्लोक सगळे पाड आसतले अर्थ भरपूर बरें आसता म्हणजे आयकून दिसतालें की तूं कोणाचें आयकलें हांवें पण तांकां जर तुमी खऱ्यान एकेदा वेव्हारान पळयलें न्ही जाल्यार ते मम्मी वांगडा आपले झगडटले भयणी वांगडा झगडटले लोकांक डिसिप्लिनाच्या गजाली सांगतले पण घरान जेन्ना पळयता सारके एकदम पाड आसता. सो हे कशें आमी वळखप की खरे लोक कोण भक्ती मार्गाक कोण खरें चलता कारण आमकां आयज मिडियार काय कळना उलोवपी इतले एक्सपर्ट जाल्लो आसा आयज की तो फुडल्या मनशाक सारको बुलोवन घेता. सो त्या आमी कशें शिकप कारण हांवें अशें पळयलां जर तुमकां जर हांव फॉर एक्झाम्पल मानता तर तुज्या भितर गजाली जे कितें आपय म्हाज्या भितर पावतले सहज पावतले. सो हे इम्पॉर्टंट आसतना आमी कशें कितें समजून घेवप त्या मनशाक की कशें कितें वळखप ना ते मनशा म्हणजे कितें आसा तूं सांगता तें खरें जो भक्ती म्हणून आपूण सादूच म्हणजे पूण ताजें मन सामकें कुसकें आसता तो आपलो स्वार्थ करपाक तें करता. आपलो स्वार्थ काय ना तुका ब्रह्मज्ञान लोकांक सांगता तो पूण आपल्याक जाय तेंच करतलो तो म्हणटालो तूं देव हें कर तें कर आनी तुज्या मनान इतलें कुसलां तुका कसो फोंडां घालपाचो तोच पळयता आनी तो बेश्टो लोकांक आपूण दाखयता आपूण देव म्हणून. असल्या मनशाचें केन्ना बरें जायना. तुका 4 दीस ताजो टायम बरो जातले पण आमी वळखप कशें आसल्या मनशाक कारण आमी ताच्या घरा वचून पळोवपाक शकना. आतां हांवें तुमकां एक्झाम्पल दिलें कारण कित्याक अशे थोडेशे लोक म्हाजे पर्सनल कॉन्टॅक्टान आसा नांवां घेवंक शकना म्हणून म्हाका घरांतलें वातावरण खबर आसा. आमी एक्चुअली वळखप कशें हांकां कारण वळखप म्हणजे कितें आसा तुका तें ऑन द स्पॉट पयलेच फावट तुका कळटलें तुका तें आस्ते कळटलें मागीर तो कितें तूं एकदां तागेलें आयकूं लागलो म्हणटकच तुका तो इल्लें तूं मागीर तुका कळटा हो आपल्याचेर हें करता म्हणून वार करता म्हणून हो कसो उलयता हो आपल्यालें काम सादूं जाय म्हणून तुका मामा करता म्हणून हे पयलींच कळना स्टार्टिंगेक कळना आमकां आतां कळना कितें आसता भुरगीं थोडीं आसता भजनां शिकोवपाक पूण ती कशीं आसता ती आमकां कळना. आमकां सगळीं बरीं दिसता मागीर काही ते पळयतकच बाबा हें शिकतलें न शिकतलें हें आमी चिंतता मागीर हय हें आनी इतलेंच शिकपाचें अशें चिंततात. आनी एकदां आमी अशें पळयलां सर की कशें आसा तुमी समाजान 40 वर्सां वावरता अजुनूय वावरता म्हणटकच अशें तुमी पळयलें आसतलें की कितें गजाली कितें हर्ट केन्ना जाता आमी नाका त्या लोकां कडल्यान नाका तें एक्सपेक्टेशन दवरतात आनी ते गजाली आमकां खूब त्रास करता. जशें की म्हाजो फ्रेंड आसा शी इज अर्निंग मोर दॅन म्हाका दिसता 1.5 लाख 2 लाख म्हयन्याक जोडटा आनी जे कोण 15,000 जोडटा 20,000 जोडटा तेंच्या कडल्यान व्हडले व्हडले एक्सपेक्टेशन दवरता जशें की तूं बाबा आपल्या लग्नाक हें करपाक तें करपाक म्हणल्यार लोकांक अजून खबर जायना की एक्सपेक्टेशन कोणा कडल्यान दवरप. सो तुमकां विचारूंक सोदता की एक्सपेक्टेशन म्हटल्यार कितें आनी आमी कशें कितें दवरुपाक जाय लोकां कडल्यान कारण आमकां समाजान काम करतले जाल्यार दवरुपाकूच जाय. जशें की फॉर एक्झाम्पल आमी पॉडकास्ट शूट करता म्हाजें कितें तरी एक्सपेक्टेशन आसा की तुमी अशें उलोवपाक जाय तुमचें कितें एक्सपेक्टेशन आसतलें की हांवें अशें कितें तरी विचारपाक जाय. एक्सपेक्टेशन आमकां आसपाकूच जाय जिवनान फुडें वयतले जाल्यार पण कोणा कडेन कितलें आसपाक जाय किंवा एक्सपेक्टेशन म्हटल्यार कितें असो जर प्रश्न करीत जाल्यार ना ते कितें आसा वगीच आपणें तें चिंतप ना. तुगेलें कितें आसा तुजे कडेन वगीच आतां दुसरो मनीस आसा न्ही तुका तर हांव एक मोठो मनीस तो एक गरीब मनीस ताजे कडेन आमी कशें करतले ताणें परिस्थिती प्रमाणे तें इल्लो इल्लो तो हें करप ताणें परिस्थिती प्रमाणे तुजे कडेन हें करप डिमांड करप. म्हाका सांगता तूं आमी आतां एक सोयरीक जाली ताजे कडेन बाबड्या कडेन कांयच ना घालपाक आनी आमी तर अमकें दी तमकें दी तो कसो करतलो ताजें म्हणून पळोवं जाय न्ही आमी. तें कितें आसा तूं तें चड करून कोता येना तुवें तें दुसरे तुजे फुडें मनीस आसा ताका वळखूं जाय तुवें हो गरीब काय श्रीमंत बाबा हो अशें पळोवचें पडटलें जाल्यार कितें आसा वगीच तुका तें तुका भें मेळपाक जाय म्हणून तुवें तें वगीच ताका बाबड्याक त्रासान उडोवंक कोता येना. तो एखादा आपल्याली चली लग्न जावं म्हणून तो कितें कोणाक तें रीण काडून तुका दितलो मागीर तो त्रासान पडलो ना. एक सर म्हाजी एक पर्सनल तुमकां रिक्वेस्ट अशी आसा तुमी आतांच्या भुरग्यांक एक मेसेज दिवची अशी एक की आतां खुबशे भुरग्यांनी एक मटेरियलिस्टीक लायफाक खूब व्हॅल्यू दितात. हांव म्हणना की दिवप ना म्हणना पूण खुबशे गजाली लोन काडून घेत आसतात आनी आसतले ते जोडटा आसतले 20-25 हजार आनी ते लोन भरतले 16-17 हजार तो बी तेंचो जॉब फिक्स नासता आनी नाकाली टेन्शन अशी वाडत वयतात. सो हेका लागून तुमी लोनाच्या रिगार्डींग भुरग्यांक लोन घेवप ना केन्ना घेवप किंवा कशें कितें करप भुरग्यांक आतां खूब कळना कन्फ्युजन खूब जाल्लें आसा आनी एडवर्टिजमेंट इतले फास्ट धांवता
की कळत ना की खंयचे खरे आनी खंयचे घेवपाक जाय खंयचे गरजेचे न्हू हय. ते कांयच कळना. हेका लागून एक तुमी एक भुरग्यांक मेसेज कितें तरी दिवची. ना भुरग्यांनी कितें करप जाता तितलो लोन काडपूच ना या चिंतप. लोन काडलेलो आज कोण सक्सेसफूल ना. तुका पगार कमी, तुगेल्या त्या पगारांतल्यान तो लोन तुगेलो फारीकूच जावंक शकना. तुगेली सर्वीस बरी आसल्यार तुका पगार सुद्दां आसना न्ही, लोन हे काडप न्ही. तुका दिसता ते पयलीं पयशे येतकर आपूण ते भरत चालू हेच जायना. पूण जाता तितलो आपूण लोनान फाटीं रावप, फाटींच रावप. तूं कोणा कडल्यान उसने घेतले आतां पूण लोनान वचप न्ही, तुजे कडेन ते फारीक जायना तूं सोंपलो तो ताका तो घर बांदून फाल्यां ते पावणेर वचूंक आनी कितें वचूंक सोंपलो तो तातूंत. फाल्यां ताजो टायम बरो आसल्यार तो जालें आनी तो मातसो दुयेंत बी जावं कितें जालें जाल्यार तो म्हाका सांग तूं फाटल्यान आशिल्ल्या त्रास परफेक्ट तुमी रिप्लाय दिलो, खूब बरें दिसलें. तर एक अशेंच म्हाका एक विचारपाक तुमी एक एवरेज पर्सना वयल्यान एक भजनान इतले प्रो कशें जाले असो जर प्रश्न जर केलो जाल्यार, कारण तुमकां भजन कोणी पर्सनली शिकोवंक ना, येवन कोणी भजन कर रे म्हणूंक ना, थंयसून तुमी लोकांक इतले शिकयले, इतले ग्रुप तयार केले, हे कशें घडत गेले? हेच्या वांगडा तुमची स्टडी कितें आसा बॅकग्राउंडाक, तुमकां फॅमिली सपोर्ट कसो आसा? फॅमिली सपोर्ट म्हाका बरो आसा. आमची सगळीं घरांतलीं मनशां जीं आसा न्ही ती आमगेली सगळीं उमेदी आमगेल्यो भयणी आसा न्ही त्योय भजन म्हणपी, सगळीं भजन म्हणपी. म्हागेलो चलोय आतां गौरांग म्हणटा तोय भजन, आमगेलो बरो कला अकादमीन आमकां प्रायज आमी मेळिल्लीं आसा. आमी आज मेरेन न्ही आमी हांव आनी आठवड्यांतल्यान 2 दीस घरा कडेन, 2च दीस सर? आयतार आनी बुधवार. तेवूय बी कोणागेर आसल्यार आयतारचो आनी बुधवारचो वता. पूण आमी 6 दीस आसा न्ही 6 दीस भजनाक, वर्साचे 6 दीस, आठवड्यातले 6 दीस भजनाक. म्हाका दिसलें तुमी पयलीं अशें म्हणटात की आमी विकान 2 दीस भायर आसता अशें म्हणटा. ना विकान आमी तेवूय बी हांव बुधवारचो कितें करता, म्हाका शेनवार क्लास आसता, आयतार क्लास आसता, बुधवार क्लास आसता. तो बुधवार बी आसल्यार तो हांव क्लास घेता अशें क्लास. पूण हांव टोटल भजन म्हणजे म्हजें वखद जाला. भजन ना जाल्यार हांव मातसो हें कसो जाता. कित्याक एक दीस तरी वचूं जाय म्हाका भजनाक. आमी थंय आमच्या गांवांनूच वता, जावं खंय भायर आमंत्रण केल्यार थंय वता, पूण आमी 6 दीस भजनाक. कशें पॉसिबल एवरीडे सेम रुटीन सेम करप? ना संवय जाल्या, संवय मनांतल्यान वचन दिसता सामको. म्हाका ते वाज येवन बी न्ही हांव कितलें काम केलें जाल्यार भजनाक हांव सामको ताजो. कितलें काम करूं भजनाक हांव ताजो सामको. आनी चवथी कडेन बी अशी परिस्थिती जाता आमी 3-3 भजनां करता. कितें आसा वाड्यार तुगेर केलें ना तुका वायट दिसता, पूण चवथी कडेन आमी वर भजन करता प्रत्येकागेर. 1.5 वर 2 वरां. एनर्जी इतली खंयसून येता? तोच दिता आमकां. हय, कारण एकदा आमी सुद्दां चिंतता की जाल्यार एकदा फॉर एक्झाम्पल हांवें दिसाक 2 पॉडकास्ट सुद्दां घेतले जाल्यार एकदा म्हाका येता तिसरो पॉडकास्ट घेतना आमकां मातशी एनर्जी डावन जातली किंवा समथींग चिंतचें पडटलें घेवं नाका, कारण तो एक फ्लो प्रश्न तुका उरपाक जाय, त्या प्रश्न लेवलचो येवपाक जाय. म्हणून अशें की तुमी 3 भजनां वयल्यान करतात. हय करता. कशें पॉसिबल जाता इतली एनर्जी दवरप बॉडी? ती देवूच आमकां आमचे वयल्यान करून घेता. म्हणजे एक उर्जा निर्माण जाता रे ती आपूण. आनी वाज येना मेन म्हणजे म्हाका वाज येना भजनाचो अजिबात. हांव कितली भजन तरी ह्या बाकीचे आमगेले कितें म्हणटा आसूं 2-2च घे आनी घेवं नाका अशें घे, पूण म्हाका वाज येना. हांव कोणाक चल कोणाक जाल्यार करुया 34 दिसांनी न्ही तें मागीर कोण सांगता तुगेर 34 दिसांनी जाल्यार जातलें न्ही घरान भजन. आनी तांकां उमेद जाता, कोणागेर भजन जायना तांगेर उमेद जाता भजन करप म्हणजे अशें एक आमकां ते देवान एक आमकां दिल्या आनी ते घेवन आमी आज ताचे खातीर आमी आज बरे आसा. थोड्यांक आमी अशें पळयलां एक दीस भजनाक बसतले ताळ घेवन आनी फोटवार अशें घालतले की जगभर, आनी तुमी इतली भजनां करता तुमचे खूब कमी फोटो दिसता. एक्चुअली आय वॉज सर्चिंग ऑन गुगल ऑल्सो, म्हळ्यार गुगलाचेर पळयतालो सुद्दां की जाय तसो मेळोंक ना. म्हळ्यार इतले येदे व्हडे व्यक्तिमत्व आसा आनी इतले कमी डेटा गुगलाचेर सुद्दां मेळटा. सो चिंतचें पडटा की बाबा दिसता तेच खरें काय दिसना तें खरें. हेच्या वांगडा व्हडलें कन्फ्युजन जाता. म्हणजे आमी दिसोंक ना की बाबा आपल्याक व्हडल्या एवॉर्डा खातीरूच करपाक जाय किंवा व्हडलें कितें करपाक जाय तेकाच लागून ना अशें म्हाका केन्ना दिसूना. म्हाका कितें जाता तें हांव एकूच दीस भजन करून आतां थोड्याले तूं सांगता तशें पेपरार हांव पळयता, पूण तो भजनाक केन्नाच आसना खंयच दिसलेलो ना तो. पूण आपल्याले तो हें करपाक आपल्याली किर्ती वाडोवपाक तो हें करता आपूण भजनी. आनी मातशें सुद्दां खंय केलें जाल्यार तो हें घालता आनी मारता आनी घालता. आमकां तशी गरज ना, आमकां लोक वळखता. सर कितें उपाय आसतले जशें की आतां म्हाजो जो आवाज आसा
वसले स्पिचीस दिवपाक, क्वेश्चन विचारपाक पॉडकास्टान हो बरो आसा. पण जर सिंगिंग बसत जाल्यार लोक उठून वयतले हे म्हाका खबर आसा. आमकां हे आमचो गळ्या कडलो जो तुमी म्हटलें पिल्लू इम्प्रूव जर करपाक जाय जाल्यार कितें उपाय आसा? ना ताका योगा बी तश्यो आनी Okay. तुवें कितें तर चालू करप. तूं एक सा लावन पेटी एक सा लावन तुवें तर तुका आवाज ना असो न्ही, प्रत्येकाक आवाज ना असो न्ही. जी पेटी जी तयार केल्या न्ही कोणे बाबड्यान पेटी जे स्वर तयार केल्या न्ही ते इतलो तो भांगो ताका खरो सलाम तो देऊच तो ताका तो तू बेसूर म्हणूकूच शकतो ना. तो कोणतोय स्वर तू घालो आसा तो लागता न्ही तो सारे गम पद नी सा. तो कोणतं तू म्हणतो म्हाका आवाज ना न्ही असं तुका ती आता पेटी घेवन आल्यार स्केल चेंजर जाल्या जाय तशी वाजवूंक मेळटा. तुका खंयच्या स्वरार आसा त्या स्वरार तुका हें करून तें वाजोवंक मेळटा. आज इम्प्रुवमेंट अशें जालां तुका आवाज ना असो तुवें म्हणप ना. आवाज आसात पूण कितें आसा फर्स्ट क्वॉलिटी सेकंड क्वॉलिटी थर्ड क्वॉलिटी अशें न्ही. पूण थोड्यांक आवाज जन्मताच बरो आसता. रक्तानूच तशें आसता तें नॅचरल जें आसा न्ही. आनी भजन तर तूं वयर पावयतलो न्ही तुका नॅचरल जाय. नॅचरला शिवाय तुका तें जावपाचें ना. सर 2 प्रकारचे क्राऊड असतात. एक असता उमेदीचो क्राऊड, जसो की हांव म्हाका टायम मेळ्ळो तेन्ना हांव वचून भजनाक बसतलो, उमेदीक म्हणटलो आनी येतलो. दुसरो क्राऊड असता की तांकां शिकपाक जाय हितून. हय. जेंकां शिकपाक जाय पळय आनी तेंचे जर वय 25 वयर जाल्लें आसा हय. जाल्यार कशें शिकचें किंवा कशें वचून तेका वचून प्रोफेशनली शिकपाक शकना. हय दिसाची 2-2 वरां दिवपाक शकना. कारण तांकां आपलो करियर कितें घडोवपाक जाय किंवा कामाक धंद्याक खंय तरी आसतात ते. हय. सो तेंच्यांनी कशें कितें ग्रो जावपाक जाय? आनी कितें करप म्हाका एक शिकन दिसता न्ही जाता आनी एक 4-5 जाण जावं कितले जाण आसा ते जमप आनी ताणें एक कोणी मास्तर हाडून आनी खंय तरी एक वरभर तरी ते शिकपाची तयारी करूं जाय. कित्याक सांग क्लासिकल शिकून क्लासिकल म्हणजे ते मरसर सोंपना क्लासिकल. बरोबर. हे जे कितें आसा आपल्याली उमेद आपल्याक एक आपूण आनी एक 2 म्हयन्यांनी अभंग म्हणटलो अशें म्हणत जाल्यार